बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 111 वोळ. Psalm 111 verse 10. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायचे मूळ, तिचे परमने जी येतात ती शानी. वैमगचनो आज आमी भगवंत रॉबर्ट बेलार्मिन, एक धर्माध्यक्ष आणि पोवीस सभेचो दोतोर हाचें स्मरण आमी करता. बारीस जाणवायेचो आनी शानो साकोर तो जावन आसलो. हाचे बराबर आमी सांगता मेळया. देवाक सर जाणवायेचें मूळ आनी शिखर जावन आसा देव, ताका आराधन करया, नमस्कार करया. दिंबी गव्या आमी गीत आराधनाचें A7 page 23. नमस्कार महिमा सर पदवेदरा.
रचना आमचो देव सर पदवेदार सर जानवायचे मूळ तो जावन आसा आनी हो गूट आज आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकता जावं पावल तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्वरान 21 वळ 16वी वळ तो अशें म्हणटा दुबावावेने हो आमच्या समर्थीचो वर्तो गुटू कुडीन तो दिश्टी पडलो आत्म्यान ताचे विशीं रुजवात दिली देवदूतांनी ताका देखलो जनांगा मदें परगड केलो अख्ख्या संवसारांत वळखून घेतलो ऊंच अंतरळी मैमेवंत केलो आमचो देव कितलो व्हडतो तरी तो भोव घालतो आमचे खातीर आमकां मनीस जावन तो आयिल्लो आनी आमकां वयर उबारच्याक ऊंच देवा कडेन परत एकवट जावच्या खुर्सार मरोन तो जैतवंत जाल्लो आज आमचे खातीर विनाती करचो आमचे खातीर भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच सोजार जावचो तो एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया ह्या घडये भोव तो देव आनी त्या देवाची परजा आमी जावन आसा आनी देवी आमकां ताचे बरीच ताची कृपा दिवन ताचे तें आमकां एकवट आयता ह्या संवसारांत आमी आसतनाच ताका आमी वळखतना ताका आमी मेळटना ताचे समोर आमी येतना आज ह्या वर्त्या देवाक आमी वळखून ताणें जें कितें आमचें तें केलां तें सगळें आमी नियाळ करून आमचे मती घान आज ताची स्तुती आमी करया समेस राष्ट्रां सवें आज भगवान रॉबर्ट बेलार्मेन एक धर्माध्यक्ष आनी एक जाणटो आनी शानो साकोर पवी सभेचो दोतोर तो जावन आसलो ताचे समेस सांता भक्तां सवें मेळोन त्या देवाची स्तुती करून आमी गावया गीत B66 पेज 72 समेस्त राष्ट्रांनो ताळयो पेटा राष्ट्रांनो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबींचे जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजाराजानो सांगता येया जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजाराजानो सांगता येया लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीता सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीता गाया गीता कोळा स्वामी जेजो आमचे संगी जिवंत आसा होसाना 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 हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया देवा जायते उपकार ताणें आमकां केल्याक आमच्यान ते आटापूंक जाय तरी आज ताची स्तुती सगळ्या मनान काळजान आमी करया सगळें ताणें केलां म्हूण वळखून जायते सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक करिता सगळे उपकार ताणें आमकां केल्या ताका कशें फारीक करिता अर्घा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता अर्घा होगळा बलिदान ताका दिव्या हेच ताका मानवता तसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा ताचे बरी देव कोणी ना आदी तोच आता तोच पुढे येवंक आसो तोच ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळ हेर कोणी ना राष्ट्रांनो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा सोमेस राष्ट्रांनो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा वैद्य देवा
बड़े बढ़िया निरंतर गाया स्तुति करिया दुबळी सर गीता गाया कित्या आमचे संगी जिवंत आसा होसाना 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 हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया आमची सवय आसा ताची स्तुती करतल्या सवय आसा विशेष कृपेन तो आमकां भरता निरंतरी ताची स्तुती करया अर्गां उगडपाचें बलिदान पटया कित्याक तो देव खरोच जिवंत आसा तो फटयना तो सत जावन आसा वाट आनी जिवीत ताका लागीं सरतल्या एकल्यान तो ताची कृपा दिता उगडापें करता ताका पळोवंक सद्दां ताका आयकूंक सद्दां त्या देवाक निरंतर अर्गां स्तुती करया देव तो फटयना वा फटोवन पडना ताच्यो भासवण्यो तो पाळटा देव तो फटयना वा फटवून पडना ताच्यो भासवण्यो तो पाळटा ताची महत् कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंतसना ताची महत् कार्यां आमच्यान आटापूंक जायना ताच्या मोगाक अंतसना पृथ्वीच्या शेकान शेक ताका गाजोवया गितारादा गितार रसूया दुता संगी सुमाधुर गितां गावया थका नासता निरंतरी ताच्या माना स्तुती करया उल्हासानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जयकार करा सोमेस राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा जानो सांगता या लाना मोडा सगळी ताळयो पेटा दुबळी सर गीता गाया कित्या कित्या गोळ्या सोमी जरजोर आमचे संगी जिवंत आसा होसाना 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 हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना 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 हालेलुया हालेलुया आमेन होसाना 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 हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन होसाना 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 हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमचो देव कितलो बरो कितलो व्हडतो तरी आमचे खातीर भोव घालतो आनी आमकां मेळचो आज भगवान रॉबर्ट बेलार्मेन हो एक धर्माध्यक्ष तशेंच पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण नांवाडला जेजुईत मेळाक भरती जाल्लो तो हुंसले शिकाप शिकल्लो प्रोटेस्टंट सूख शिकोवणे विशीं सूक्ष्मायेन ताणें तजवीज करून तांचे विरोध तक्र उठोवन तो नांवाडीक जाल्लो आनी उपरांत ताचे लेक्चर्स वा ताचे शर्माव द कॉन्ट्रोवर्सीज म्हणल्या नांवा खाला 12 वर्सां ताणें कितें शर्माव वा लेक्चर्स दिले ते सगळे प्रसार केले आनी ताची शिकवण इतली स्वस्थ आनी जाणटी ती जावन आसली न्यायबद्ध जावन आसली की प्रोटेस्टंट युनिवर्सिटींनी ताका जाप दिवंक विशेष विभाग उक्ते करीचे पडले आनी ताची शिकवण सुमार 60 भासांनी भाशांतर जाल्ली अजून इटलींत म्हणटा ताची शिकवण अजून वापरतात भारी दुबळी जिणी जियेल्लो तो भगवंत पूण आज भगवंत जावन पवित्र सभेचो दोतोर जावन परजळटा देवाची कृपा कितली देवाची जानवाय कितली
तो देव जाणवायचे मूळ आणि शिखर. देखून आज पवित्र सभा आमच्या आत्मीक जिणे विशयन पवित्र पुस्तकांत आमकां जायतें आयकूंक मेळटा आनी पवित्र सभा आमकां शिकयता. पूण आत्मीक जिणे मात्र न्ही, आमच्या संवसारी जिणेंत आमी कशें एक नैतीक जिणे जिये जाय म्हणून पवित्र सभा आमकां शिकयता. आनी ह्या खातीर जायत्या जाणांक पवित्र सभा वा देव पवित्र सभेंत तसल्या मनशांक उपजयता. कित्याक म्हळ्यार वेळ काळ बदलतना, सरकार कानुनां बदली जातना, नवी नवी आचरणां चलतेक येतना क्रिस्ताची परजा जावन मुळावी सतां आमी विसरूंक नजो. देखून जागृत पवित्र सभा एक शिकोणदार जावन उबी जाता आनी हें गरजेचें जावन आसा. पवित्र सभेच्या वडिलांक ही जबाबदारी आसा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज ह्या आराधनांत आमी मागया, पवित्र सभे खातीर मागया, पवित्र सभेच्या हर एक वडिलां खातीर आमी मागया. पवित्र सभेंत नवे नवे हुशार जाणतिकायेचे जबाबदारेचे मनीस वा तसले कवळी आमकां जाय आनी आमी हर एकलीं पवित्र सभेंत आसचीं. आमकां ही जबाबदारी आसा हर एकल्यांक. आमच्या आपोवण्या प्रकार, बेसा प्रकार आमी ती जबाबदारी करूंक आसा. आमकां जाय कृपा. आमी आमच्या सक्तेन हें सगळें करूंक शकना. आज पवित्र सभेचेर कितल्यान वरां येतात, आज आमच्या बावडताचेर कितल्यान वरां येतात. सवार पोटी आमी बावडतान आमकां पयस वेचचें बरें करतात. पंथवनां आसात ह्या संवसारांत आनी विविध तरांनी तो सैतान आमी म्हणटा तो जुसता. पवित्र सभेचेर, वडिलांचेर, आमचेर, बावडताचेर तरी देव आमची सवय आसा. देवाचें उतर आमकां सांगता जुआंच्या पयल्या पत्रांत स्वर 4:4 वळ, भुरग्यांनो तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेलली, कारण तुमची सवय आसा तो आत्मो ह्या संवसारांत आसच्या आत्म्या भ्रास बळादेक. तर आमी दोळे धांपया, मागया. आज पवित्र सभे खातीर, वडिलां खातीर मागतना आमचेच खातीर, आमच्या कुटुंबां खातीर, आमची भुरगीं, आमची वचनां, आमच्या मोगाची मनशां जे कोणी आमचे कडेन मागण्या विचारलां सर्वांक आमी समर्पण करया. पवित्र आत्म्याची कृपा समेस्त तांचेर आमी मागया. गावया गीत D7 पेज 94. देण्यांच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रसणारा आत्म्या पदवेदरा. देण्यांच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रसणारा आत्म्या पदवेदारा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, मूळ जावन आसा देव, ताची जाणवाय, ताची समजण आनी कृपा आमच्या आत्मीक जिवितात तशेंच ह्या संवसारी जिवितात एक नितीचे, न्यायाचे, एक बरें क्रिस्ती जिवीत आमी जिवूं, देवाक महिमा दिवंक, ताच्या कुशे योजना प्रकार आमी सेवा करूंक, आमचे मेसांव करूंक समी आमकां एक तरान वडिलां सगळ्या पवित्र सभेक आमी संवसाराच्या विविध राष्ट्रांक, फुडाऱ्यांक समेस्त सांग भेटोवन दिवया आनी मागया. जानवायेन तुझ्या बरमोनाक मोच्या, कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जानवायेन तुझ्या बरमोनाक मोच्या, कृपेन बर म्हाका दिवंक तुका सेवा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा,
रसणारा सर्गीच्या रसणारा आत्म्या पदवीधरा पदवीधरा मागे आम्ही आज बाबत आमचं जीवन घटसां सदांचा खेर पर्यंत सुम्याक आम्ही पातयो सुम्याच्या एक वळणात आम्ही आसो एकामेकाच्या एक वळणात आसो त्या सुम्यात हांव केदींच आमी पयस जायन अशें वेगळं सार जायन अशें आज आमच्या भुरग्यां खातीर आमी मागया युवसनां खातीर मागया पवित्र सभे खातीर मागता आसतना आमच्या कुटुंबां खातीर आमचें कुटुंब आमी एक मेळावी पवित्र सभा जावन आसा इट्स अ मिनी चर्च बाबार्थ आमी कुटुंबांत शिकता तो आमच्या बाबार्थ आमची कुटुंबां बाबार्थ तशीं जावचें सर दुबाव ना पातयेरी सर तरेचे शेळेपण आमी म्हणटा इंडिफरन्स तटस्थपण देवाक आमी वळखोंक ताचे थंय सदांच आसूं आज कोणी कश्टां संकश्टान वायटान बांदपासंत आसात गुलामपणां जावं पिडाशिरा कश्ट तत्वार जावं हेर कितेंय पातकां जावं आज माध्यमां मादक द्रव्यां साहित्य सणांनी सबार सणां आमी संपडटा देवातान पयस वता पयस वचोन त्या सैतानाच्या हाता कालवेता तो सोर येता सोरूंक शिवेश मारूंक विभाड करूंक म्हणटा समय पूण समय आयला जिवीत मेळोवन बरोवन वमतो क्षमापा तें जिवीत सदांच आमचें जावचें देवाचो एक वड आमी आशा मागे आमी आमचो बाबार्थ गूण कर सुम्या दुबाव पयस कर सोर वायटा विघ्नांतली आमकां निवार भावार्थ गूण कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतली सदांच तूं निवार भावार्थ गूण कर दुबाव पयस कर वायटा विघ्नांतली सदांच तूं निवार देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसणारा आत्म्या पदवेधरा आमी मागे आज पवित्र सभे खातीर मागता आसतना बाबार्थ प्रसार करच्या सुवार्थ प्रगट करच्या रियेक लागून कोणी कश्टांच्या संकश्टांच्या जाग्यार आसा दगदोनी आनी विविध तरांच्या कश्टांक वळोवंक जाल्यार निरापराधी आसून आज बंदेन सैलांत आसा सबार सणां आज सुम्याचेर बोळ करपाक तांकां मेळच्या तशेंच आमी मागीर आमच्या मंदिरा खातीर हांगासर सुवार्थ प्रगट करचे विविध पंगड आमच्या मंदिर हांगासर आश्चर्य एक यासाक हर एक भाव भयणी आमकां कुमोक आदार दिवची ह्या म्हयन्यांत आमी उडास करता बेनिफॅक्टर्स हितचिंतक असो सुमेस हितचिंतक आमच्या मंदिराची सुरू जावन आज पर्यंत फाटल्या दिसांनी आमकां हांगासर ऑक्टोबर 1, 2, 3, 4 तारीखेर विशेष आमचे मागणे आसा ह्या मंदिराचो 22वा वार्षिकोत्सव 22nd एनिवर्सरी आमी आचरण करता आनी हे 4 प्रमुख वर्ते दीस जावन आसा एका तारीखेर आमकां नायट विजील रातीचें जागरण संजे 6 वरां तावन 2 तारीख सकाळी 6 वरां पर्यंत 2 तारीखेर आमकां पयले पोटी फॉर द फर्स्ट टायम आमच्या ह्या मंदिरान गॉस्पल म्युजीक वर्शीप इवनिंग व मधुर गितांची सांज म्हणून 4 जण विशेष नावाडीक आमचे संगीतकार हांगासर येतात आनी एक पंगड आनी बाब पियुष डिसोजा शिवमोग्गा तावन येता भुरग्यांक वचनाक रजेचो दीस जालो आनी एक बरो अवकाश संजे 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत 4 to 7 एक बरो अवकाश आमकां देवाची कृपा सोडून हिलिंग डिलिव्हरन्स अनॉयंटींग ह्या वेळार विशेष तरान आसतलें देवाची स्तुती कर हांगासर आमी सांगाता मेळोन मागतले हांव ह्या कृपेच्या दिसा आमी येवंक सबारांनी हांगासर येवंक हे सगळे दीस कृपेचे जावच्याक आमी मागया 3 तारीखेर सकाळी 9 तावन 3 वरां पर्यंत विनवणेचें मागणें आसतलें हांगासर निरंतर विनवणी चलतली आनी 4 तारीखेर आमचें वार्षिकोत्सव फेस्ताचे मीस दाबाचे ब्रदर प्रकाश आनी यासाक ब्रदर फादर क्लिफर्ड आनी आमचे विगारवार सबार जण याजाक आनी जायतो लोक हांगासर येतलो
समेज संगतीर आमी मागया आमचे दोन्ही हात उबारया आज विशेषरान मागया आमी त्या समयाक आमी निरंतरी वळखो तशी कृपा आमी सोडूंक समय आमकां कृपा दे वर्णूक तुका दिबास म्हाका तुझे तावन केदीस पयस करिनाका वर्णूक तुका दिबास म्हाका तुझे तावन केदीस पयस करिनाका देण्यांच्या दातारा कृपेच्या सागरा कृपेच्या सागरा सर्गींची रचणारा आत्म्या पदवेदरा आत्म्या पदवेदरा आत्म्या पदवेदरा आत्म्या पदवेदरा आत्म्या पदवेदरा आत्म्या पदवेदरा आता आम्ही मागया हांगासर आयिल्ली विविध सवाय मिटोवन दिता जल्म दिवस आचरण करची रोनाल्ड पिंटो कुवैट डेनिस रेबेल्लो कंदिवली Mabel D'Souza 75th birthday Amboli Andheri Angeline D. Almeida Wakola Tisha Lewis Canada Verushka Lewis Canada Praveen Sunil Lasrado Karkol Anjali Ribeiro Baindur Mervin Furtado Mulki Lina Saldana Gurpur Kaikamba Ariganchi Tesawa Helen Pinto Sampige Sharon Sorbesava Santunicha Manak Argandita Sohan Siquera Anjali Fernandez Mariamaicha Manak Osard Town Canute Morris Anikuta Manipal Tashins Padre Piocha Manak Tachi Parab 23rd September Dominic Vasai Town Pratik Tesava Henry Tauro Tashin Salvador Tauro Anja soyanga Israeli एक तेसवा आम्ही बेटवून दिता देवदीन जल्लन सुडास करता कुटुंबान सल्ला संजंगाते विल्सन सरिता रोड्रिगस मुल्की देवदीन मार्सेलानी पैट्रिक लोबो पालदने देवदीन स्टेला डी कॉस्टा शिरतडी सर पूर्वजांच्या आत्म्यागती घरचे वंशच्या आत्म्यागती जेसिंता डिसोजा देवदीन जॉन कुटिना आणि बॅप्टिस्ट डिसोजा 6th death anniversary Mr. Jerome Pinto Devadin Severin Pinto Paldane, Richard D'Souza, Devadin Angelina and Ignatius Sarana, Devadin Joseph Lasrado and Agnes, Devadin Estelle Castellino and Simon, Devadin Anthony D'Souza, Devadin Jawar Nazareth, Kaduza Kutman Sarlangati Lina Fernandez, Ben Durwell, first death anniversary Margaret Saldana, Gorigude Mangalore, first death anniversary आणि एक तेसा मार्गरेट सल्डाना गोरीगुडे मंगलोर पुलगंदल्या आत्म्याखातीर घरचेवंशाच्या आत्म्याखातीर आयडा रोसारियो देवदीन डेनिस फर्नांडीस मंगलोर कुटुंबान सल्ल्या संघाखातीर हिलरी सुदाकट्टे तशेंच सिल्विया डिकॉस्टा पुलगंदल्या आत्म्याखातीर कुवेट टावन येते सावन स्वय आमची ते सावन बेटोन सुमेचे बेस्ट साव आमी सोन घेवया अंगात बसतलो अलर्जी असली गट्टू दामून घातली आता ती अलर्जी ना दुकाना म्हाका हांगा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताळये पडून देवाक अर्गाने होकलाप दिया तुझी अलर्जी पयस जाल्या गुण जाल्या देवाक जावं अर्गाने होकलाप गुण जाला देवाक अर्गा आणि म्हाका हेच्या पयले येवच्या पयले तांकां एक अलर्जी दुसरी एक अलर्जी आसली ती मस्त म्हाका एक बदक दिताली जाल्यार हांव आयलो ती अलर्जी म्हाजी देवान गुण केली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान जेसू होकलाप जेसू जय जय जेसू आणि हांगा मस्त बरें आसा उदक आसा ऊन थंड सांगतात आसा रूम बरें आसा क्लीन आसा कांय ना जेवण बरें आसा जाय तितलें मेळटा म्हाका इल्ली सुगर आसा हांव इल्लें जेवता चड जेवता म्हळ्यार भूक चड म्हाका
आनी परत बरें सांगा हांगाचे पात्रां बरें बरें मोगाळ बऱ्यान उलयतात आनी हांव लोकांक मस्त लोकांक हांवें थंय मागण्यांक आपोवन येला आनी हांव मायलें मागता म्हाका आंगागी आपोवन हाडूंक मनशाक म्हाका सकत दी आनी हांवें आपयले कडले मनशाचे आनी त्या मनशांनी म्हजें इल्लें नांवगी पाड केलां ते मेळटात मागण्याक आपोवनाच्या मनशाक देवाक मार्ग दिता हांव तांकां हांव बक्षिता आनी हांगा आसल्या पाद्र्या बाकी हांव मस्त देव बरें करता हांव हे पाहिलें की 2009 हांगा आयला ताज्या मागीर भायर गेलो ताज्या मागीर हांव पिडेन पडलो हांव आतां गांव आसा देवाक अर्गा म्हजें नांव अंजलीन हांव बजल प्रिगजेची म्हाका मस्त 25 वर्सां हांव पांयाच्या गांठी दुख आसल्लो 3 वर्सां हांव बेतकान घेवन चलतली तरी थंय हांगा मागण्या वेतली वखदां करतली कांय प्रयोजन जालें ना मागीर खंय वखदां करी पूण कांय फायदो ना मागीर एक्सिडंट जालें ताच्या उपरांत मस्त 2 वर्सां न्हिदले कडेच आसली हांव म्हजी सेवा म्हज्या भयणी धाकट्या भयणीन केली म्हाका आतां कांय वखदां ना तें कितेंय जाल्यार कांय दुखल्यार खंय दुखता तें कुरीस काडन तशें हांव वखदां ना अर्गां बापा स्तुती बापा अर्गां जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांव शेरोलिन रॉड्रिगस रिटायर्ड स्टाफ नर्स हांगा म्हजे फ्रेंड वेरोनिका म्हणचे परते परतेन मागण्याक येता आसलें रिट्रीटाक येता आसलें तें केन्ना सांगतालें एकदां या अशें आमी बरोबर पूण म्हाका तेज्या बरोबर येवंक जावना पूण म्हजी घोवाची भयण तिका येवंक जाय आसली ती म्हण चलली हुने म्हाका व्हरता आमी वशा म्हण जाल्यार आमचें मन चंचल आसलें एक्झॅक्टली म्हाजें मन चंचल जाल्लें वयचें की नाका वयचें की नाका एकदां येवंक म्हण डिसायड केलें परतेन पावस हें अशें म्हण हांवें बी तेका आडयलें पूण लास्टली डिसायड केलें या आमी कितें जावं पावस जावं वादळ जावं कितें जावं या म्हण सांगिल्लें पूण हांव पयल्यान पयलें तेका बी आनी देवाक बी अर्गान दिता म्हाका हांगा येवचेक अवकाश करून दिल्ल्याक देवानूच म्हाका आपोवन हाडलें आनी इतलें की म्हण जाल्यार म्हाका इतलें बरें दिसलें की म्हण हांवें इतलें भरवसतां जो हांवें मागला म्हाका मेळटाच म्हण हांव भरवसतां फुल्ल भावार्थान वयता आनी आतां हांव इतलें हळू जालां की म्हजें मन कालचे सुटावे कुमसार जाल्या मागीर तर इतलें म्हजें मन म्हजें हें सगळें आंग म्हजें इतलें हळू की म्हण जाल्यार हांव फील जाता ना ताळये बटन देवा गर्ग आनी होगलाब दिया तिका इतलें हळू जाला इतलें बरें लागलां की सांगूंक उतरां मेळना एक्झॅक्टली म्हजें एक्झॅक्टली म्हजें एज 65 पयर एप्रिलाक म्हजें 65 जालें पूण म्हाका दिसतें ना हांव 65 आतां 40 वर्सांची ती जाल्या देखून ताळये बटन देवा गर्ग आनी होगलाब दिया हालेलुया हो जान्ना हालेलुया व्हेरी लायट इवन दो म्हाका शुगर स्टार्ट जाल्लें आसलें पूण हांव मेडिसीन घेयन आसलें फुड्डार केलें पूण हांगा जो कितें फूड दिला खायला म्हाका कांय बाधा हालेलुया कांय ना एकदम फील दिसता आसा ताका देवाक अर्गा आनी शिकिल्लें आसा हांव मुखार बी वचून आनी जायत दुसऱ्यांक बी आपोवन हाडटा म्हण सान हांव सांगता मेन म्हज्या भुरग्यांक हाडका म्हणून म्हाका खूब मन आसा देवा तेंचें मन बदलाप करून हांगा येवन सर तांकां बूध दिल्या पुरा म्हण सान जेजू कडेन हांव मागता हालेलुया होसाना हालेलुया आनी जो साकणे होली स्पिरीट टायमार म्हाका इतलें फील जालें की म्हळ्यार एक लायट उजवाड म्हाका येवन म्हज्या तकलेचेर बसलो अशें म्हाका सारकें हालेलुया जालें म्हाका उजाचे जिबो माथ्यार आयलो मगाचे ताळये बटन देवा गर्ग आनी होगलाब दिया हालेलुया उजवाडतो परजळतो देवाक अर्गां जेजू होगलाब जेजू जय जय जेजू सगळे फादरा लोकांनी दिल्ले शिकवणे प्रमाणे हांव चलता आनी पवित्र आत्म्यान हांव भरला म्हण चिंतून हालेलुया हालेलुया अर्गां जेजू होगलाब जेजू जय जय जेजू A38 सोम्या तुझ्या नावानं मी सांगता मेंढ्या संतोष बरीत काळजान तुका हरसिता तुझे मरण जीवन पण आम्ही समरंता सर्गी जेवणा तुझ्या आम्ही बघेता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर
आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. क्रिस्तदय मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज भगवान रॉबर्ट बेलार्मीन धर्माध्यक्ष पवित्र सभेचो दोतोर ताचें वाक्य जावन आसा. तो म्हणटा, माया मोगाच्या करण्या वरवीं कोणूच मनीस सांडून वचना, पूण माया मोग ना तर कोणूच मनीस बचाव जायना. आज देव आमकां आपयता आमच्या बेसा प्रकार आमी देवा थंय सदांच एक पडोवन आसूं. देवाच्या तो आमकां मेळोवंक येतना ताका स्पंदन करूंक, ताका आमी जबाब दिवंक, टू रिस्पॉन्ड इन फेथ, बावडतान. एक बोर आमचे दोळे आमी धांपया. भगवान रॉबर्ट बेलार्मीन आमकां विशेष करपा आमचे खातीर च्या कोणा खातीर आमकां मागोवंक जाय, आमी मागया. आनी ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची पातकां वळखून सुमेलकचें बक्षणे मागया. काळजंतावन दूख धरतल्या बक्षणे दिवच्या तुका बापान धाडला सुम्या काकुळकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. आमचे पसोत विनाती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्या काकुळकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र सभेचो बावट राखूंक भगवान रॉबर्टाक व्हड्या जानवायेन आनी सुगुणांनी भरलेलो गवळी तुवें केलोय. ताचे विनवणेन आमच्या काळार तो सुबावट अखंड सांबाळून आमच्या जन एकल्याच्या अभ्यासांत आनी धंद्यांत क्रिस्ती शिकोवणे परमने समाज बदलूंक आमकां फावो कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. सा पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, हें पत्र बरयतना हांव तुका बेगीच मेळटलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. पूण हांव येवंक गळाय जायत जाल्यार देवाच्या घरांत म्हणजे जिव्या देवाचें मंदीर सतासो खांबो आनी बुरूज जावन आसलेले पवित्र सभेन लोकांक कशें चला जाय म्हूण ह्या पत्रा मार्फत तुका हांव कळयतां. दुबावाविने हो आमची समर्थीचो व्हडतो गुट कुडीन तो दिश्टीक पडलो. आत्म्यान ताचे विशीं रुजवात दिली. देवदूतांनी ताका देखलो, जनांगा मदें परगट केलो, अख्ख्या संवसारांत वळखून घेतलो, उंच अंतराळी महिमेवंत केलो. देवाचें उतार हें. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंताचे सभेन तुका हरसितां. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती, तातूंत आनंद भक्तेल्यांनी ती नियाळची. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. वर्ती आनी महिमेची कृत्या ताची नीत ससनाक बाळटा. आपल्या विस्मीत कार्याचो तो आमकां उगडा सारता. सर्वेस्पर जावन आसा कनवळो आनी मोगाळ. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. आपणा थंय बेंबिरांत आसलेल्यांक तो ग्रास दिता. आपलें करार सदांच आपल्या मनान दवरता. हेरा जातीच्या लोकांचे देश आपले परजेक दिवन आपली पदवी ताणें तांकां दाखयल्या. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुजी उतरां सोम्या आत्मा आनी पवित्र ससनीक जिवीत दिता ती उतरां तुजे लागीं आसात. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सा लोका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तर ह्या काळाच्या मनशांक कोणाक म्हण हांव सरी करूं कोणा सारके ते म्हणयेत पेंटेंत बसून एकामेका उलो करन हे परी सांगतल्या भुरग्यां बरी ते म्हणयेत आमी तुमकां पिरलूक वाजयली तरी तुमी नासली नात आमी तुमकां दुखाची गितां गायली तरी तुमी रडली नात स्नान जातार जुवांव आयलो ताणें उपास केलो आनी तो वायन पियेनातलो ताका देंवसार लागला म्हण तुमी म्हळें मनशा पूत आयलो आनी तो खाता आनी पियेता आनी तुमी ताका पळया एक पोटारो वायन पिवणो सुंखाकारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटात तरी पूण दैवीक जाणतिकाय चूक नातलेली म्हण ती पाळटल्या उद्देशी रुजू जावन येता सम्या जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता वाकणी तुका क्रिस्ता दैवीक संतिकाय सूख नातलेली म्हणून ती पाळटल्यान थंय रुजू जाता जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी नियाळसो विशय पवित्र सभा केवल आत्मीक संगती मात्र न्ही पूण बगार थोडी बरी संवसारी संगती ती आमकां शिकयता कशें आमी एक बरें एक नैतीक जिणे जियेसय तकल्याक आमचे काळ बदलतात सरकार कानुनां बदलतात थोडे बरी ताचो प्रभाव आमच्या जिविताचेर क्रिस्ती जिविताचेर पडटा तकल्याक हांवें म्हणचें गर्भापात पवित्र सभा सोन्ना तशेंच लिंग पत्तो दी आयडेंटिफायींग दी सेक्स डिटर्मिनेशन जायना तशेंच लग्ना विशयांत लग्न विच्छेदन वा हेर संगती विशयांत तशेंच परिसरा विशयांत परिसर संरक्षण करचे विशयांत पवित्र सभा उलयता कित्याक म्हणटात आमी मौन आसूंक नजो लॉट ऑफ इवल इज डन बाय द सायलन्स ऑफ गुड पीपल than by the evil actions of the evil one. देखून पवित्र सभा मौन रावना ह्या विशय आमकां जागयता आनी शिकयता आनी ह्या खातीर पवित्र सभेंत जबाबदारेचे मनीस आसात गवळी आसात आनी आज आमी नियाळसो तो सांत भगवान रॉबर्ट बेलार्मेन ओगोस्त रावना ताका दिल्ली जानवाय ताणें वापरली धर्माध्यक्ष आनी उपरांत तो आतां पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण जाला तशेंच आयच्या वांजेलान जेजू म्हणटा आमी तटस्थ आसनाय इंडिफरन्स इज बॅड आमी मौन जावचें म्हाका पडोवन वचोना तसलो एक मनोभाव आमचो जायना प्रत्येक तरान जबाबदार आसल्या मनशांचो आतां पवित्र सभा गवळी मात न्ही आमच्या कुटुंबाचे आमी वडील आसल्यार संस्थेचे वडील आसल्यार आमकां असली जबाबदारी आमी करिना जाल्यार आमी चुकता तेन्ना आमी पयल्या वाचपांत आयकता सांत पावल बरयता पवित्र सभे खातीर आनी हें सांग तांकां कळीत कर म्हणटा तरी एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया आज आमचे खातीर वडिलां खातीर आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी बरेंकन करचे खातीर सुम्याची कृपा भगवान रॉबर्ट बेलार्मेन आमकां ह्या बलिदानांत मागया गीत नंबर C21 C21 म्हज्या बाबयनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदाद पावपाक मांडटा तसलें सामून मागात बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक
आमच्या नक्की पयस बेच्या दवाक सर्वेस्पोर म्हणून घेऊ सर्वेस्परा आमच्या कनवळ्या बापा भगवान रॉबर्ट बेलार्मिनाच्या परबे दिसा तुझ्या वेदीचेर आमी दवरता ती बली प्रसन्न जावन पळय तिचे उद्देशी तुझ्या नांवाची महिमा परजळू आनी आमच्या पातकांचे बक्षणे आमकां मेळोवन बऱ्या करण्यांनी भरलेले आमचे जिवेत तुझ्या नांवाक मान आनी वाखाणणी दिव जेसू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भगवान रॉबर्ट बेलार्मेन तुझ्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोंक तुझ्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उसवडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूता आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता So serveis por tu Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवा तू सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे तू सर्गी तुका जय जय बापा क्रिस्तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरांचो संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गोट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावर तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवोंदार आमची सोडवोन कर बाबा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वची काल्स समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसांव आनी जेजूची कुणरगत सेवतले आमी सुमेसा पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धनदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाताम त्यास जेजू उथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. दैविक सनवायन आमी बरोवन देवाची सेवा आमी करूंक सदांच आमची जबाबदारी करूंक जाय अशी कृपा सुमेतान मागया तनेश केल्ले मागणे आतां आमी म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकयो तुझी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दायकुनियाची वितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत व्यक्तील्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावा भयणीनो पळया तुमी जेजू क्रिस्त दैवीक जानवाय तो जावन आसा. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिडीच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. समयांत तुमकां फावन ह्या उतरांनी भलायकी मेळटली. गीत नंबर D31 D31. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी दोशी जाल्या. भगवान रॉबर्ट बेलार्मेनान धरलेलो आनी सांबाळलेलो बावार्थ आमी धरूंक आनी उसारूंक आनी ताचे शिकवणे आनी देखी परमनेची येवन ह्या बावार्थाक बऱ्या करण्यांनी गवाय दिवंक आमकां दराळ कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोट तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वसुनियात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Hallelujah.
आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत पुरुषाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.